योगा हो म्हाका दिसता एवरीडे करपाक जाय. आमचे जी लायफस्टायल जी आमची आसा ती पळयत जाल्यार आयज दुयेंसाय खूब जाता आनी योगा हो एकमेव क्युअर आसा. कारण आयज म्हणजे देश न्हू पूण इंटरनॅशनली सुद्दां म्हाका दिसता जवळ जवळ ऑलमोस्ट सगळे कंट्री योगा ही एक्सेप्ट केले आनी योगा करपाचो तेंचोय एक हें आसा, ध्येय आसा. आनी इंटरनॅशनल योगा डे इटसेल्फ इज अ एग्जाम्पल. फाटी स्ट्रेट, मान स्ट्रेट, दोळे बंद आनी तोंडार हास्य स्मित. पयली सुवातेर श्री मारुती रायाक वंदन करून, तशेंच रोहन सराक आनी हांगा सगळ्या जमिल्ल्या सगळ्या पवित्र आत्म्याक हांव साश्टांग नमस्कार करतां. आनी योगाचें सामकें पिशें लागून तुमी आरोग्य आनीकय बरें करतले अशें हांव मानून आयच्या कार्यावळीक सुरवात करतां. स्ट्रेट बसात, सोडात, देव जातलें. ऊ म्हणटा तेन्ना गळ्या कडेन विशुद्धी चक्र आनी वयर मन म्हणटा तेन्ना सहस्त्रार चक्र. 3 फाटी आमी ओंकाराचो नाद करुया. श्वास भितर